पन्नास वर्षा आधी मंगलूर दिएसिजिन बिस्प बाजिल सल्वादोर सोस आणि त्याच्या सहा वावरडी या जागांच्या निरंतर वावराचं फळ जाऊन दिएसिजीच्या आणि तांतल्या फिरगजेंच्या सर्व गौळीक आडळत्या व्यवस्थांनी लायकांच्या मेतेरपणाक अवकाश झालो. ह्या बंगराळ्या संदर्भाची मवाळ याद आमकां नवे समांच्या सक्तेन भरूंक शकता. दुसरी वातिकन विश्वसभा पवी सभेन नवे वारे हाडूंक सकली. ह्या बदलापान महत्वाचो वांटो पवी सभेच्या सर्व राटावळींनी लायक बवार्थ्यांच्या मेतेरपणा आणि मुखेलपणाक संबंध जाल्लो. विश्वसभेन सभार बदलापां तरी तांतू लायक बवार्थ्यांची सकत स्थळी पवी सभेच्या आडळत्यांक जोगत्यान वापरन पवी सभेक बळवंत करचे योजन महत्वाचे. उदेंतीचे रोम मंगळुरान तवळसो बिस्प जाल्लो बाजील सल्वादोरसोस विश्वसभेच्या थोड्या बसकेनी वांटेली जाल्ल्यान विश्वसभेचे चिंताप मंगळुरान जारीयेक येवंक सलीस जाले. 1968 इस्वेतावनूस मंगळुरान लायकांक दिएसिजीच्या आनी तांतल्या फिरगजेंच्या लौकीक आडळत्यान वांटेलपण दिवच्या दिशेन चर्चा आनी आटो उसलताले. ह्या दिशेन म्हत्वाचो वावर मंगळूर सांदोदच्या आसऱ्यांत जून म्हयन्याच्या म्हयन्यांत 1970 इस्वेंत जाल्लो. आनी ह्या जमतेक मंगळूर दिएसिजींत वावरच्या सकट याजकांक आनी धार्मिका आपण दिल्ले. आनी ह्या याजकांनी आनी धार्मिकांनी रावची तसली वस्ती वस्तेची मांडावळी थंयस केल्ली. हांगासर आसल्या याजकांक सुरविल्ली तरबेती दिवच्या खातीर ल्हान समित्यो घडल्यो आनी ह्या वावरांत मुखेलपण घेतले जावन आसात मनसिंह पिया साल्डान, फादर लॉरन्स पायस, फादर जे पी टावरो आनीक फादर जॉन फर्नांडीस आनी आतां आमच्या सांगतास फादर वॅलेरियन डिसोजा. हांचो वावर म्हत्वाचो जावन आसलो आनी पवी सभेन जावन आयिल्ली आधुनीक शिकोण आमच्या सर याजकांक सांगली आनी तांकां नव्या दिशेन पवी सभा कशी घे म्हणून तांकां कळयली. ह्या मारिफात आमच्या दिएसिजीन वातिकान दुसऱ्या महासभेचे चिंता वळाशेन जाले. ह्या सकडाचो फळ जावन 14 नोव्हेंबर 1970 मंगळूर दिएसिजीन गवळी बापान ताच्या पहिल्या गवळीक परिषदेचे संविधान नवीकरणाचे कार्यरूप परगटले आणि दिएसिजीन गवळीक परिषद आणि फिरगज्यांच्यो सलाहा मंडळी रुपीत केल्यो आणि हांकां याजाक धर्मीक तशेंच लायक बवार्थ्यांक सांदेपण दिले. मंगळूर दिएसिजीची गवळी परिषद भोव वेवस्थीत रितीन चलताली. ह्या गवळी परिषदेंत लायक मुखेल्यांक मस्त अवकाश आसले. लायक मुखेल्या पैकी थोड्यांक तरबेती खातीर विविध जाग्यांक धाडची एक रिवाज आसले. हे मुखेली तरबेती घेवन फाटी येवन एक पंगड जावन रुपीत जातलो. हो पंगड फिरगजांक आनी वारड्यांक वसोन थंय तरबेती दिवन वारड्या म्हणटार आनी फिरगजा म्हणटार तरबेतीचे पंगड रुपीत जाताले. दिएसी जंतर गवळीक परिशद लायक मुखेल्यांक तयार करता. फिरगज अंतर ल्हान समुदाय जावन थंयसर गुरकार आनी प्रतिनिधी बरे विंसून येतात. तांकां थंयसर बरें नाटतें बरें शिगूण आनी थंयसर वाडयतात. फिरगज गवळी परिशदा थंयतान ते वाराड्याक येतात. वाराड्या जावन दिएसी जंतर घेताना थंयसर बरे मुखेली थंयसर हांगा आसतात. आनी थंयसर सगळे आमचे समुदायाचे जावं पुरो ह्या जगबाब ह्या धार्मीक भयणी आनी आमच्या लायक सगळ्यांत मेळून थंय एक बरी ती एक वेवस्था थंयसर आसा आनी थंयसर गूण चिंता आटोवंक थंय एक हंत आमकां. हर एक गवळी परिशद जमातेर एक म्हत्वाचो विशय तर्का खातीर घेताले. ह्या विशयाचेर तर्क चलताले, बसाबास चलताली आनी कार्ययोजन रुपीत जातालें. ह्या जमातीची वर्दी आनी कार्ययोजना सवें फिरगजांक आनी वारड्यांक धाडूंक आसलें. फिरगजांनी आनी वारड्यांनी जमात चलोवन तांचे अभिप्राय दिएसिजीक जाण दिवचे आसली. अशें दिएसिजीर रुपीत जाल्लें कार्ययोजन
फिरगजंत जारी जावचे अपर बयाचे एक व्यवस्था हंगा आसली। बिस्प बाजील सल्वादोर सोजाच्या काळार डीएसएजीच्या गौळीक परिषदेची कामा डीएसएजीन पोसके घेतल्या बीदर मिसावाची वाडावळ पापा जुआव पाऊल दुसऱ्याच्या बेटेवेळी जुक्ती व्यवस्था आणि मांडावळ 1979 इसवेच्या ओपी त्यागीच्या धार्मिक सुटकेच्या मासुदे विरोध लोकांक एकवटीत करचो वावर फिरगजींच्या गुरकारांक तरबेती तांकां लायक मनियरांचे स्थानमान तशेंच तांचे मुखांत्र ल्हान क्रिस्तांव समुदाय वाडोवंक निरंतर प्रयत्न लायक बावर्त्यांक तांचेच म्हणणें भोळवून संघटन आसा जे म्हूण कॅथोलीक सभा वाडच्याक मांडावळ आनी तिचे शाखे सर फिरगजांनी विस्तारूंक वावर क्रिस्त जयंती 2000 खातीर ताच्या 10 वर्सां आदींच कार्ययोजना मांडून हाडली बिस्प बाजील सोजासो गौळीक रुपयोत्सव सोलोन तांतू उरलेलो दुडू घालून डीएसएजीची शिकपा निधी आसा केली डीएसएजी केंद्रीक निधी सेंट्रल पूल आसा करन गरजेवंत फिरगजांक आधार दिवची व्यवस्था केली डीएसएजीची गौळीक मंडळीची कार्यदर्शी जाऊन वाडी आता एक दादलो एक स्त्री चुनायत करी जाय म्हणून हांवें वाद मंडन केलो तर्का वयर तर्क सल्ले पूण अकरेक म्हजो वाद मानून घेतलो परिणाम जावन मंडळींनी स्त्रियांचो संको सोडलो स्त्रियो मंडळींनी तशेंच समाजांत मुखेलपण घेवन तांचें अस्तित्व गौरवान रुपीत जालें स्त्रियेन गौळीक परिशदेची कार्यदर्शी जावं येतगी गौळी बापा लागीं हांवें विचारल्या वेळार तांची जवाब वाय नॉट म्हाका धैर्य मेळ्ळें विश्वास सोडलो थोड्याच मतांनी हांव गौळी परिशदेची प्रथम स्त्री कार्यदर्शी जावन चुनायत जाली बिस्प लुईस पाऊल सोजाच्या काळार डीएसएजीच्या गौळीक परिशदेची कामां गौळीक परिशदेंत सबार महत्वाच्यो तरबेत्यो लाबयल्यो दलित क्रिस्तावांच्या हक्कां खातीर व्हड जायत रॅली सांजुजे इंजिनियरिंग कॉलेज संस्थापित करच्यान 2002 योजन बिस्प लुईस पाऊल सोजाच्या गौळीकपणाचो 10 वर्सांचो संभ्रम सोलोवन संभ्रमाचो दुडू उरोवन डीएसएजीच्या दुबल्या पिडेस्तांची वैद्यकीय निधी उबी केली केरियर एडवान्समेंट प्रोग्राम कॅपसेल मांडून हान समुदायाच्या विद्यार्थ्यांनी उंचल्या शिकपा आणि उंचल्या हुद्द्यातेवशी मेटा काढूंक प्रेरपीत केले डीएसएजीच्या कॅथोलिक सरकारेतर संघटनाक संगी हान 6 वावरांद्वारे भोळवंत करच्या उद्देशान बांधव्या एनजीओ फेडरेशन आसा करूंक मार्गदर्शन कॅप सेल करियर एडवान्समेंट प्रोग्राम सेल आणि बांधव्या 2005 इसवेंत आमच्या समुदायाच्या युवा जाणांनी परगांवच्या बदलाक आमच्याच देशांत कसे सरकारी कामाक भरती जावं येता आणि असे आमचो समुदाय बळ करी येता म्हणल्या विशयान ते चिंतप चलले सांगताच आनी एक चिंतपी आटायले तेंकी तेंगे म्हण सांगल्यार आम्ही मस्त समाज सेवा करता पूण एक कडेन इल्लीशी आनी एकल्यान इल्लेशे मागीर एकल्यान इल्लेशे करचे पूण ते सगळे सांगता गेल्यार कितलो वावर जाता म्हणून कळटा ह्या दिशेन एक चिंतप आटायचें म्हणलें एक चिंतप निर्धार थंयसर जाल्लो आनी त्या उपरांत हांगासर सीओडीपींत आमच्या डीएसएजीन आसचे सरकारेतर एनजीओस हे सगळे आमी सगळे सांगता लागीं लागीं 17 आसले आनी धार्मिकांचे संघ संस्थे आमच्या सगळ्यांच्या सांगता घालून हर एका म्हयन्याक म्हणले बरी आमी सांगता मेळटले हांव कितें सेवा जाता ती आमी एकामेकांक वांटून काण घेतले हांव सगळीं सांगता मेळून थोडीं कार्यक्रमां केल्लीं आसात प्रत्येक जावन स्वसहाय संघाची आनी ताजे उपरांत भुरग्यांचे समावेशा आनी स्त्रियांचो समावेश असले कार्यक्रमां केल्ल्यात वर्साक एक पावटी आमी सगळ्यांची सेवा ओट्टू घालून कितली ती डीएसीचे माटार जाता म्हणून दाखोवचे प्रयत्न केल्ले आसा आनी ताका आमी ह्या संघटनाक नांव दिल्लें आसा बांधव्या म्हणून आनी ते आजुनूय आमच्या डीएसीच्या माटार वावर करीत आसा आनी हाची सुरवात म्हळ्यार चिंतप चललेलें
दिएसीच्या गोळी परिषदेन आणि तो वावरो उपरांत हंगा तावन सिवडी पितावनो बांधव्य म्हणले संघटन उपजवून ताजे मुखांतर तो मुखार गेलो. 2008 इस्वेंत इगर्जेचे धाट पडलेले वेळी मुखेल पोन आणि जस्टिस सोमाशेखर आयोगाच्या वर्दे विरोध प्रतिभटन सलेले. 2008 इस्वेंत मंगळूरांत इगर्जांचेर धाट झाली. ही धाट झाली चिंती नासताना आमकां कोणाकी ह्या विशयांत पयलें कळीत नासलें आनी अशी एक धाट जाल्ली आसता ताका कशी प्रतिक्रिया दिवची. मस्तो मनीस मार्गार आयले आनी ताज्या मागीर स्वयं प्रेरीत रितीन तांणी प्रतिभटन केलें आनी वेगवेगळ्या रुपांनी नमुन्यांनी हाका प्रतिक्रिया दिली. क्रमेण ताका एक रूप दिजय पडलें ह्या प्रतिक्रियेक आनी त्या लागून दिएसीच्या हंतार एक ल्हानशी समिती रचली आनी त्या समितींत तेग याजाक आनी तेग लायक भाव आसले. एलोशियस कॉलेजीचो रेक्टर मानादीक बाप फ्रांसीस सेरावो आतां शिवमोग्गा दिएसीचो बिसायब दिएसीचो पी आर ओ सार्वजनीक संपर्क अधिकारी फादर विलियम मिनेजस आनी हांव आनी तशेंच मानेस्त आयवन डिसोजा आनी तशेंच मानेस्त एम पी नोरोना आनी मानेस्त रॉय कास्तेलिनो स जाणांक विसलेली ही एक समिती आनी ह्या समितींत प्रमुख जावन तीन संगती ते प्रामुख्यता दिवन दवरले. एक कलेगी म्हूण सांगल्यार लोकां मुखार ह्या पत्रकर्ता मुखार जवाब दिवंक कितें घडिल्लें वळार सार्वजनीक संपर्क अधिकारी आनी दुसरें कितें म्हूण सांगल्यार डॉक्युमेंटेशन ते हांगा पातर उडयतात गालोटो जाता आनी ताज्या उपरांत आमची प्रतिक्रिया हें सगळें बरें करून दस्तावेज करून दवरचो दुसरो भाग आनी तिसरो आसलो असली संगती घडटासतना आमच्या लोकांक कानुना विशयांत सारकी म्हायत ना तर कशें तांकां कुमोक करचें आनी ताज्या उपरांत कशें तांकां मार्गदर्शन दिवचें शिक्षीत करचें कानुना विशयांत आनी सांगतास कसले निर्णय काण घेवचे आनी कशें आमी कार्यरुपाक येवचें हे तीन संगती आसले कानुनाच्या आदाराचेर. आनी उपरांत हें पुरो जाले उपरांत ताका एक शिवमोगाचो बीस सायब तवळो तो हांगासर एलोशियस कॉलेजीन डिरेक्टर आसलो ताणें हाका एक नांव दिलें युनिकॅड म्हणून आनी ताणें दिल्ली एक सलाह भोव अपुर्बायेची ती मुखल्या गोळी परिशदेंत त्या विशयांत मस्तू चर्चा जावन ते अंगीकार केले स्विकार केले आनी सकड फिरगजांनी हे युनिकॅड हाचे एक एक घटक आसा जाय आनी जे कितें हांगा दिएसीच्या हंतार वावर चलता गी तो वावर हर एका फिरगजांनी चला जाय म्हणून त्या चर्चेंत मानून घेतलें आसा आनी देखून युनिकॅड घटकां सकड फिरगजांनी तवळो तीं स्थापन केल्लीं आसात. मुखार गोळीक परिशदे मुखांतर जाल्लो आनी एक वर्तो वावर तो जावन आसा केदळा क्रिस्तांवांचे धाड जाल्ली त्या विशयांत कमिशन रचिल्लें आनी त्या कमिशनांत हांवें आयिल्लो रिपोर्ट तो आमकां आदार जावन नातलो बगार तो आमच्या विरोध म्हणले बरी आसलो आनी तें मस्तू कोडूं लागलें कित्याक म्हळ्यार पयले सुवातेर आमच्या इगर्जांचे धाड गेल्ली आनी ताजे उपरांत परत्यान आमकांत एक अस्कत करचे तसले संगती त्या रिपोर्टांत पळोवंक मेळ्ळ्या वेळार सकळांकी कोडू बगले राग आयलो आनी त्या वेळार एक व्हड प्रतिभटन चलयलें हो रिपोर्ट आमी तिरस्कार करता म्हणून केंद्र मैदानाचेर नेहरू मैदानाचेर लागीं लागीं 60-70 हजार लोक जमलो आनी हे योजन घडये भितर कार्यरुपाक आयले चड दीस नातले हे सांगून थोड्याच दिसां भितर हे कार्यरुपाक हाडले आनी कोडियाळची सगळी पेंट काळ्या बावटांनी आनी तशेंच लोकांनी बरोवन गेल्ली आमकां पळोवंक मेळटली आनी असले एक योजन घडये भितर चड वेळ नासतना आयोजन केल्लें गोळी परिशदेच्या
अनुमतीन आणि थंयसर केल्या निर्धारण आणि युनिकाडा मुखांतर सगळ्या डीएसीजेन बरो सहकार दिलो आणि हे भोव यशस्वी रूपार हे एक प्रतिभटन मांडून हाडलेले आणि ते सगळ्या कर्नाटकात मात्र न्ही सगळ्या नेत्यांनी ताजी खबर पावली म्हणून सांगूक निजाकी अभिमान भोगता. तांझानियात सामेमिसाव सुरवातच्या वावरांत घोळी बापाक वरतो सांगात. 2017 इसवेंत दलित क्रिस्तावांच्या आणि हेर दलितांच्या हक्कांक राखचे खातीर बृहद रॅली सोलोन सरकारान आपली वाट सरकी करून घेऊन दबाव हाडला. कॅथोलिक वकिलांक संघीहान डायसिजन लॉयर्स गिल्ड रुपित केलो आणि ह्या गरजेवंतांक कानून माहित आणि आधार लाभाचे केला. निरंतर राजकीय तरबेती आणि मार्गदर्शन कार्य मांडून हाडल्यात. डीएसीजीच्या 125 वर्षांच्या जुबलेवाचे कार्य गदळेन मांडून हाडणं, त्या उगडासाक 161 घरा बांदचे योजन मांडून हाण संपूर्ण केला. भवर्थाचे वरस, बायबलाचे वरस, एवकरिस्ताचे वरस, तेरसाचे वरस असे पवित सभेच्या महत्वाची वर्सां संभ्रमी कृतीन सोलोवच्याक शिबिरां, प्रदर्शनां आणि देखावे सोलोवंक जोगते मुखेलपण डीएसीजीच्या गौलीक परिषदेन दिला. क्रिस्तशका 2000 इसवेंत क्रिस्त जयंती महाजुबलेव अर्थाभरीत रितीन संभ्रमला. स्वच्छ भारत आंदोलन डीएसीजींत सक्रिय रितीन चलयला आणि त्या खातीर धरती पचवी करची योजना मांडून हाडल्यात. डीएसीच्या गोळी परिषदेचो 50 वर्सांचो तो जुबलेव आचरण करचे ते एक निजान दादोसकायचे संतोषाचे एक गडीत आम्ही ह्या वर्षांत संतोष पावतो त्या उगार्गान दिता. पूण डीएसीजींत ह्या गोळी परिषदेच्या तेंपार आमच्या डीएसीजींचं मस्त बदलावण जालें. 2008 इसवेंत आमच्या इगर्जांचेर धाड पडिल्ल्या वेळार डीएसीजीच्या गोळी परिषदेन दिल्लें मुखेलपण कोणेंच विसरनाये. कॅथोलीक वकिलांक सांगात हाडणं डायोसेजन लॉयर्स गिल्ड वकील एम पी नरोनाच्या मुखेलपणार रुपीत जालें. ह्या मुखांतर कॅथोलीक वकिलांनी गौळीक परिषदेच्या मार्गदर्शनास आणि सहकारा वरवीं गरजेवंतांक कानून माहित आणि आधार लाभाचें केलें. इगर्जेंचो हल्लो जाल्ल्या वेळार प्रतिभटनां केल्लीं आनी प्रतिभटनां करतासतना आमच्या क्रिस्ती लोकांचेर घाल्ल्यो क्रिमिनल केसी पाटी काडूंक सरकाराक मानवी केली आनी ह्या कामांत आमी यशस्वी जोडुरली. डीएसीजीच्या 125 वर्सांच्या जुबलेवाचे कार्य व्हड गद्दळायेन मांडून हाडलें आनी ह्या संदर्भार आमार त्या उडासाक 161 त्या वेळार इतले फिरगुजो आसुल्ल्यो. घरां बांदचें येवजण मांडून हाडलें आनी हर एका फिरगजेक एक एक घरालेकान हें येवजण संपूर्ण केलें. 2014 इसवी पर्यंत आमच्या डीएसीजीच्या हंतार 16 आयोग आशिल्ले. ते तुमी जाणात ते आयोग तांच्याच समिती मुखांतर वावरून आशिल्ले. आनी गौळीक परिषदेच्या सान्यांक क्रियाळ जावन वावर करूंक अवकाश चड मेळूंक नातुल्लो. हर एक गौळीक परिषदेच्या सान्यांनी क्रियाळ जावन वावर करूंक अवकाश लाभाशे लाभाचे म्हणल्या उद्देशान 2014 इसवेंत तवळच्या गौळीक परिषदेच्या सलाहा प्रमाणे एम पी नोरान तवळ कार्यदर्शी फिरगज मट्टार वारड्या मट्टार आनी देसीज मट्टार गौळीक परिषदेंच 7 समिती रचल्यो. अध्यात्मीक समिती, कुटुंबहिता समिती, समाजीक माध्यम समिती, युवजनाची नागरीक जागृती आनी संस्कृतीक समिती आनी अभिवृद्धी समिती, फिरगजची आनी संस्थेची आस्तीची समिती आनी ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची समिती रचल्यो. तवळ पर्यंत आशिल्ल्या डीएसीजीच्या 16 आयोग ह्या 7 समिती संगता वावर करूंक वेवस्था चल्ली.
या समिती मुखांतर गोळीक परिशदेच्या सांद्यांनी केल्लो वावर विशेष जावन आसा आनी ह्या समिती मुखांतर सभार कामां जातालीं. हर एका हप्त्यांत म्हळ्ळे बरी पत्रक माध्यमांनी कथोलिकांनी केल्लीं बरीं कामां फायस जातालीं. क्रिस्तांव भावंडांनी सयत निमा समुदाया चिक्क समुदाया वादरू भाळ केलस माडुतदे अशें ताणी उद्गारलेलें आसा. ह्या जकांनी तशेंच लायक भावार्थ्यांनी सबार पवटी नव्यान रचीत जाल्ल्या समिती मुखांत केल्ल्या वावरा विशांत वर्ती होगळीक उसारिल्ली आसा. गवळीक परिशदेच्या सांद्यांनी नव्यान रचीत जाल्ल्या समाजीक समिती तशेंच नागरीक समिती मुखांत कळमेतांतलो वावर केल्ले वरवीं आमच्या राज्य सरकार आनी स्थळी संस्थेच्या विविध समितींनी कथोलिकांक मुखेली जावन सेवा दिवंक अवकाश लाभल्लो. गवळीक परिशदेच्या सक्रीय मुखेलपणाच्या वावरा मुखांत मानेस्त जे आर लोबो शासक जावन आनी मानेस्त आयवन डिसोजा MLC जावंक आदार लाभल्लो. आमच्या समुदायाच्या सभारांक सरकारान विविध प्रतिश्ठीक हुद्द्यांक नेमक केल्लें आसा. सभार जण स्थळी संस्थेच्या चुनावणेंत जिखून आयिल्ले हें आमकां स्पश्ट कळीत करता की गवळीक परिशद क्रियाळ जाल्यार समुदाय क्रियाळ जाता, समुदाय क्रियाळ जाल्यार समाजांत आमी क्रिस्तांव उजवाडा परी परजळटांव. बिस्प पीटर पाऊल सल्डनाच्या काळार DSCG-च्या गवळीक परिषदेची कामां, DSCG-ची जुक्ती वळख घेऊन गरजेची कार्य योजना मांडच्याक, सर्व कुटुंबाची सर्वेकरण ताचेर हुंदवून कार्य योजना मांडून हाडूंक प्रयत्न केल्यांत, आंतरधर्मी संवादाक आनी क्रिस्ती एकताराक महत्व दिवन कामां केल्यांत, लावदातुसी योजना द्वारी लाखांनी जडा वांडून धरती पाचवी करच्या परी केला, प्रकृतीची संपत्ती आणि तितली वाढोवच्याक जलाबंधन योजन घालून उदका संपत्ती वाडयल्या. पापा फ्रांसिसान 2021-23 सिनोद आपयल्या, हातूंत DSCG-च्या आनी त्या सकयल्या हंताच्या वांटेलपणा विशीं जोखते मार्गदर्शन गवळीक परिशद दिवनूच आसा. DSCG-च्या गवळीक परिशदेचो भंगरोत्सव केवल DSCG-चो वो संभ्रम मात न्हय, भगार हर एक फिरगजन आसा जाल्ल्या तांच्या गवळीक परिशदेचोय संभ्रम. ही गवळीक परिशद आसा केल्ल्यान फिरगजेंत लायक संस्थे मुखांतर जावं दी शिकपा क्षेत्रांत जावं दी हेर हर एका क्षेत्रांत मस्त अभिवृद्धी जाल्या. जावं दी फिरगजे संस्थेनी लोकांचें बरें मन आनी बरेंपण मस्त दाखोवन आयलां आनी जंय कितें तिक्काट नासमाधान आसलें तें नापयस जावन हर एक फिरगज मुखारी अभिवृद्धेच्या पावंडार ह्या गेले त्या 50 वर्सांनी चलून आयल्या म्हूण सामको संतोश भोंवता. गवळीक परिशदेंत धर्मीक मुखेली तशेंच लायक मुखेली आसात आनी ह्या मुखेल्या मुखांत फिरगज म्हणटार, वाराडे म्हणटार आनी देसीस म्हणटार जायती प्रगती जाल्या आनी 50 वर्सां संभोवच्या ह्या संदर्भार आमी अशें वावर दिल्ल्या हर एकल्याचो उपकार भोंवून तांकां अभिनंदन पटयता आनी हासो फळ जावन आमची समुदाय उंचल्या पावंडा पावल्या म्हळ्यार जोग जावची ना. त्याच प्रमाणे ह्या संभ्रम असो मुखलो फळ जावन आमी लायक भोंवड्यांक तरबेती दिवंक आशयता. आतां थोड्यांक आमकां भोगून आसा, प्रस्तुत आमची समुदाय अस्क जावन आसा. हाका कारण आमचे थंय आसच्या गिन्यानाचो अभाव. ओसाया प्रवादीच्या 4:9 वाक्यांत सर्वेश्वर देव म्हणटा, म्हजी पर्जा गिन्यानाच्या अभावान नास जावन आसा. सुमी जेजू क्रिस्त सामतेवाच्या 10:16-17 वाक्यांत म्हणटा, मनशा मदें तुमी जियेत आसतना सोरपा बरीं तुमी चातूर जाय जाय. आमची समुदाय शिकपांत आमी मुखार आसा, तरी पूण ह्या उरल्या समुदाया संगता जियेत आसतना चातुरायेन आनी जाणवंतपणी जियेवच्या खातीर आमच्या लायक भोंवड्यांक आमी एक तरबेती दिवंक आशयता. ही तरबेती जोडच्या खातीर ताका एक आमी फंड्स क्रिएट करूंक आमी योजन घेतिल्लें आनी थोड्यांनी येदोळसो आमकां बरो सहकार दिला. ह्या सहकारा वरवीं
आम्ही एक ल्हानशी एक निधी सुरवेरातान प्रारंभ करतले मुखल्या दिसांनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकारान गोवळी बापाच्या मुखेलपणार आमच्या समुदायाच्या मुखेल्यांक आम्ही बरी तरबेती देऊन प्रत्येक तरान गोवळी परिषदेच्या सण्याक बरी तरबेती देऊन बरे मुखेली आम्ही उपजयतले आणि ह्या मुखांतर आमचे समुदाय सगळ्या समाजांत राज्य मटार मात न्ही राष्ट्र मटार हे मंगळूर देश परस जोडूंच्या बरी जाऊं दे म्हणून आमचें हें योजन जावन आसा. तुमच्या सगळ्यांचो सहकार आशेता देव बरें करूं. मोगाच्या न्हू दिएसीसच्या गवळीक परिशदेक 50 वर्सां जालीं. ह्या 50 वर्सांनी आमच्या दिएसीसींत जायती प्रगती जाल्या. प्रत्येक जावन फिरगजांनी ह्या आमच्या परिशदेच्या सांद्यांनी मुखेलपण घेवन लोकां थंय प्रत्येक जावन लायक बावड्यां थंय पवित्र सभेचो मोग काळजांत रमोवन जबाबदारी घेवंक लायक बावड्यांनी ह्या जागांनी धार्मिकांनी हो पंतावान स्विकार करूंक हो अवकाश खंडीत घडशिला. तशेंच फिरगजीच्या गवळीक परिशदेन ती वांटो घेवन क्रियाळ वांटो घेवन फिरगजीच्या हंतार उदरगतेक ती कारण जाल्या. गवळीक वावरान जावंक पुरो इतर अभिवृद्धेन जावंक पुरो आमच्या फिरगजीचो लोक जावं दान दिवच्या मारिफात सहा वावर करच्या मारिफात सहा जबाबदारी घेवच्या मारिफात जायते करून एका तराची वाडावळ जाल्ली आमकां दिसता. पूण फुडें कितें संभ्रम केलें सकड अखेर जालें गी आमच्या कुटुंबांक आमी तरबेत करीजय आमच्या लायक बावड्यांनी चड आनी चड मुखेलपण घेजय सामाजीक संगतींत आनी तशेंच फिरगजींतल्या गवळीक वावरांत. ही गरजे भितर ही गरजेच्या कंपाउंडांत मात्र आमचें काम सिमीत न्ही आमचें मुखेलपण न्ही आमच्या समाजांत आमी आसल्लें तें भोव गरजेचें. राजकीयान जावंक पुरो सामाजीक संगतीन जावंक पुरो आमचें मुखेलपण गरज आसा. आनी तशेंच सरकार कितें आमकां मुस्तू कुमो करता सरकाराच्या जाणांकी आमी अभिनंदन पाठयता आसतना सरकारी संगतींतय आमचें मेतेरपण भोव गरजेचें. सेंट्रल गव्हर्मेंट स्टेट गव्हर्मेंट आमकां मुस्तू कुमोक दिता दुसरे दुसरे रितीन तांचो हांव उपकार भोंवडटां. सरकारी अधिकाऱ्यांचो आडळतां सलयतल्या सरकाराचो हांव उपकार भोंवडटां. आमी त्या सहा वावरांत मेळा जाय सहा वावरांत मेळोन आमचे मारिफात कितें बरेंपण ह्या हो देश बांदून हाडच्याक करूंक जाता तें आमी सोदून काडिजय. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत थंय चड आमी गमन दिव्या. पाप साहेब म्हणटा सिनडल चर्च फॉर ए सिनडल चर्च सांगात असलची पवित्र सभा आमची जावं दी. गवळीक परिशद आमकां मेल फांगत दिवं दी आमी सांगाता कशें सलचें गी म्हणून गवळीक परिशद आमकां दाखोवन दिवं दी. पयलीं तीच तरबेती घेवं दी आनी ही तरबेती घेतल्या उपरांत विविध आयोगा मारिफात ही गवळीक परिशद सांगाताक आमी कशें चलयत. आमी 21 आयोग आसात त्या आयोगा मारिफात आमी सांगाता चलोवन आमच्या लोकांची उदरगती प्रत्येक जाण कुटुंबांची लायक बावड्यांची भुरग्यांची युवा जाणांची तरणाट्यांची काजाऱ्यांची मलगड्यांची प्रायस्तांची पिडेस्तांची आमी जतन करूंक तांकां पाठिंबो दिवंक आमकां हे आयोग उपकारा पडटले. इतर धर्मां कडेन संवाद चलोवंक इतर क्रिस्तांव पंगडा कडेन संबंद दवरूंक इश्टागत बांदून हाडूंक हे आयोग आमकां कुमक करतले. परिसर राखून वरोवंक विशेश सक्तेच्या भुरग्यांक व्हडांक कुमक करूंक वा शिकप दिवंक तांकां आदार दिवंक आमकां ते आयोग कुमक करतले. आमी करचें जायतें आसा. आमकां एक फ्रेमवर्क मेळ्ळें एक रीत मेळ्ळ्या आयोगा मारिफात. ही आयोगांची रीत केवल आमच्या मंगळूर दिएसीसीक मात न्ही कर्नाटकांतल्या सर दिएसीसीक आनी भारताच्या सर दिएसीसीन ती ही आसा म्हणटस आमी केवल आमचेच तकी चलना हेरां सांगात आसलता आनी तें आमच्या दिएसीसींत दिश्टीक पडा जाय. देखून आमी हें काम आमचें आमच्या सोम्याचें आमच्या पवित्र सभेचें अशें म्हणून मानून घेवन सक्तांनी सहा वावर केल्या सहा जबाबदारी घेतली जाल्यार आनी आमचो अनुभव आनी आमची परिणता सांगाता घातली गली जाल्यार खंडीत जावन आमकां दोळ्या मुखार दिसतलें गवळीक परिशदेचो आमी भांगरोळो उत्सव केल्लो सार्थक जातलो. ल्हान तर जालें लायिकांच्या तरबेतीक आमी गमन दिना जालें युवा जाणांची तालेंतां सोदून काडून त्या तालेंताक पुरस्कार दिवन तांणी गांवांतच रावून काम करून गांवांतच
उद्यम करून गांवांतूच स्व उद्यम करून नवीं नवीं कामां आविश्कार करून आमच्या भुरग्यांनी मुंदरसून वेल्यान जाल्यार मात्र आमकां कांयपणी बरेपण करूंक साद आसा. आमी पुराय कामां भायल्या गांवांतूच म्हणून चिंतूंक गेल्यान जाल्यार हांगा थोन सकड आमचीं हुशार आसलीं भुरगीं भायर गेलीं जाल्यार आमचो समुदाय आनी आमचो गांव दुर्बळो जातलो. देखून एक विशाल मनोभाव दवरया. हांव हांगा रावून म्हजी शिकप म्हजी जाणवाय म्हजे कितें आसा देणी दिल्ली देवान आसात प्रतिभा कितें आसा ती म्हज्या लोकांच्या उपकाराक पडाशें हांव करतलो. सरकाराच्या कार्य योजनांत हांव मेतेर जाता आनी हाच्या मारिफात समाजाच्या उदरगती खातीर वावुरता म्हणलें एक मन घट्ट मन आमी करया. तवळ मात्र आमचे गोवळीक परिशदेचें काम सार्थक काम ना. तर जालें आमी केवल मिटिंगां करून घरा गेल्यार कितेंच फायदो ना. देखून हांव नवी आतां जानेवारी तावन नवी गोवळीक परिशद येता आसतना तांणी ह्या दिशेन सिनोदाची पवित्र सभा सांगात आसलची पवित्र सभा आमी ह्या जागांनी धार्मीक आनी लायक बावार्थ्यांनी सक्तांनी ल्हानांनी आनी व्हडांनी सांगात आसलची पवित्र सभा आमी करया. हर एक लेखिका कुद्रार आसल्या बरें रावचें नाका. आमी संख्ये घडया ह्या संख्ये आमी बांदून हाडून पागोर आसले मोडया आनी मैपास वाडोवया. सर लोकांक देवाच्या नांवान सांगात हाडया. तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागतां आनी तुमकां समेस्तांक ह्या भांगराळ्या उत्सवाचे शुभाशय पाठयतां. येदोळ पर्यंत काम केल्ल्या सर्व साहेबांक कार्यदर्शींक विघारजरालांक आनी कोण सकड येदोळ पर्यंत ह्या गोवळीक परिशदेंत आसल्ले कुमोक केल्ले आसात विसून आयिल्ले आसात नेमाक केल्ले आसात संघ संस्थेचे मुखेली आसात धार्मीक वडिलां आसात सगळ्यांचो हांव उपकार भोंवडतां आनी सोमी देव तुमकां आशिर्वाद आनी बरोवन दी म्हणून म्हजें मागणें आसा. पन्नास भांगराळी वर्सां सोंपून फुडें वचून आसचो मंगळूर दियेसीजींतलो सर्व गोवळीक वांटेलपणाच्यो वेवस्था ह्या आदल्या 50 वर्सांनी बळवंत जाल्यात मात्र न्हय दियेसीजेक वर्त्या फायद्याच्यो जाल्यात. आमची चरित्रां वैभावीक आनी कुरपेन भरलेली आसा. ह्या चरित्रेच्या बळान आमचो फुडार बळवंत करच्याक आमी मेटां काडूया. क्रिस्त केंद्रीत जावन एकवटलेली आनी एकामेकाक संघात दिवची भाऊ बांधवपणाच्या स्पिरितान भरलेली भवी सभा आमी रसूया. Words.